श्री कृष्ण. रे कृष्ण, बंदकणीक तुजो जल्म जालो, गोकुळांत तूं बड जालो, वृंदावनांत तुका पळोवन हाडलो, असो कसो रे तुका देवाचो दर्जो मेळ्ळो. देवकीच्या 8व्या भुरग्याच्या रुपान जल्माक तूं आयलो, यशोदेच्या मायेच्या सावळेन काना तूं जालो. स्वता परमात्मा आसून मनशावरी त्रास तूं भोगलो, असो कसो रे तुका देवाचो दर्जो मेळ्ळो. सावळो रंग तुजो कमळावरी दोळ्यांची प्रतिबिंब, दर्शन घेवपाक आशेलें सगळें देवाचें मन आनी चित्त. मंद मंद हास्य तुजें आत्माक दिता सूख, आनी बालपणाच्यो काणयो आयकून मन जाता तृप्त, असो कसो रे तुका देवाचो दर्जो मेळ्ळो. मन तुजें विशाळ प्रेमाचें प्रतीक, सुंदरताय तुजी उतरांनी व्यक्त करप कठीण. पालनहार म्हूण सगळे संवसाराचो भार तुज्या छातीर, तूं कितेंय सांग, तुज्या सारको गुरू आसप हें अर्जुनाचें नशीब, असो कसो रे तुका देवाचो दर्जो मेळ्ळो. नीलमणी म्हूण जेन्ना यशोदेन तुका आपयलें, देवाक भक्ता लागीं मातृत्वाचें सूख घेवपाक धांवता तें पळोवन काळीज सुद्दां भरून आयलें. स्वता निर्माता जावन आवय कडल्यान प्रशिक्षण तुवें घेतलें, चोरून माखन खावन काळजाचेर राज तुवें केलें, असो कसो रे तुका देवाचो दर्जो मेळ्ळो. राधेन निस्वार्थ प्रेमाची नीव दवरली जाल्यार सुदामान इश्टागतीची नवी परिभाशा दिली. कुबेराच्या शापीत भुरग्यांनी 1000 वर्सां मेरेन तुजी वाट पळयली, भयण अन्नपूर्णेच्या 56 भोगाक सोडून वसुदेवेच्या विनंतेक मान दिवन तुवें माती सुद्दां खाली. तोंडान पुराय ब्रह्मांड आशिल्ल्याची गवाय तुवें दिली, असो कसो रे तुका देवाचो दर्जो मेळ्ळो. शिशुपालाची 100 पापां माफ करून ताच्या देहाचे अंत करून मुक्ती तुवें ताका दिली. द्रौपदीची विश्वासाची रक्षा करून ताची आब्रू तुवें वाचयली. पांडवाचें मार्गदर्शन करून धर्मयुद्ध तुवें घडयलें. स्वता एक राजा आसून दूत जावन हें विनाशकारी युद्ध टाळपाचे प्रयत्न देखून केले. सगळ्यांचे आशिर्वाद तशे भक्तांचे श्राप देखून तुवें आपणायले, असो कसो रे तुका देवाचो दर्जो मेळ्ळो, असो कसो रे तुका देवाचो दर्जो मेळ्ळो.